हो विश्वविद्यालय हो या 70च्या गोयाच्या राजकारणासून नामशेष जावपाक जाय. काही ज्यो किडी आसा तितूंतलो हो आसा तेन्ना इतलें सांगून माझे शुभेच्छा आसतले तुमकां. आमी 70च्या जनते खातीर हांव तुमकां इतलें सांगता, आयज म्हाका क्रिमिनल कसो म्हाजेर आज 31 सेक्शन आहा तुमकां सांगपाचें म्हणजे 31 सेक्शन आहा अटेम्प्ट टू मर्डर म्हणून कित्याक हांव लोकांक झगडटा म्हणून म्हाका काय पडलें ना. हांव लोकांक आयजूय झगडटलो फाल्यां झगडटलो आनी जी सेक्शनां म्हाजेर घातली आहा ती हांव चिंता की ती सेक्शनां म्हणजे म्हाका एक दिल्ली मेडला कशी लोकांक झगडपाक जर म्हाज्या सेक्शनां तुमी घालता आय एम ऑलवेज रेडी. सो हांव सदांच हांगासर केल्याय तुमी वरां कितल्या वरांचेर म्हाका उलो मारा तुमी हांव सदांय हांगा आसतलो. आनी हे अशें संकट जेन्ना IITचेर आयलें जेन्ना आमच्या शेड मेळावेचेर तेन्ना स्थानीक मनशांनीच ह्या मनशाक थंयसून धांवून घातला आहा आनी तो हांगा आयिल्लो आसा आनी देवाच्या फुड्यान हांव सांगता तुका हांगासर हो धांवून वयतलो आनी सत्य भायर जातलो. आनी तोच बी एक अभिनंदन दवरता म्हणजे हो एक तेंच्याच रॅकेटांतलो मनीस तेंचो हो सो कॉल्ड जी तेंची BJPची हायर हे आहा त्या तितूंतलो एक बीग शॉट आसा हो. आनी ती एक मनीस आपल्या स्वाताक लागून आयज 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन हो आपल्या स्वाताक लागून आयज हिणी विकलेली आसा. आनी कसली वखदी झाडां हांगा आसा आनी ही झाडां नश्ट करून कॅन्सरा सारखे बरे जावपी हांगासर झाड आसा ह्या वनान आनी ही हे म्हणा असोळी म्हणा किंवा कांटा म्हणा आनी कितें हे आमचे जिवनाचे तत्व मूल्य हे आमकां रणजीत जयसिंगराव राणे म्हाका दिसता ह्या गांवाचो आनी आमचो खूब पुर्वी पासूनचो असो संबंध आसा. बऱ्या तरेन आमचे रिलेशन आसा आनी आयज ह्या गांवांच्या हक्का खातीर शांतादुर्गेच्या फुड्यान आमकां आयज बसचें पडटा. म्हाजे हे जे कोण प्रोजेक्ट करता तांकां विचारपाचें आसा हे जो गांव जो जोडला ते हांगासल्या स्थानीक भुमिपुत्रांनी जोडलेलो आहा आनी तांकां न विचारता आयज हांगासर येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जाता आनी ही सगळी जी दडपशाही आसा कोणाक विचारप ना गांवांक विचारप ना आनी सगळो कायदो हातीन घेवप. एक मनीस आयज असो म्हणजे एक हुकुमशा टायप जालो आहा. आयज ह्या सरकारान सगळ्यांक रस्त्यार हाडलेले आसा. सगळो गोवा आयज रस्त्यार आहा आनी खास करून आमचे जे भुमिपुत्र आहात ह्या सरवण आनी कारापूरचे हे भुरग्या ह्या मनशांक आयज ह्या प्रोजेक्टा खातीर हे विस्थापीत जावपाचे आहा. तेंच्यांनी थंयसर काजी तेंचे रोयल्ले आसा. तांकां आयज जे उदीक मेळटा ते उदीक सुद्दां मेळपाचो एक थंयसर एक ते एक भाग आसा. आनी अशा ठिकाणी हो एक प्रोजेक्ट घालपाक आनी तुमकां सांगपाक हांव सोदतां की आमी पर्सनली आमी तेच्या अगेन्स्ट कोर्टान गेल्ले आसा आनी तुमच्या सगळ्या देवीच्या आनी सगळ्या इच्छेन हे येता ते 27 तारखेक ते हे जावपाचें आहा. आनी म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन एका स्टे मेळटलो आनी हो प्रोजेक्ट हांगासून स्टेप जातलो इतलें हांव ह्या देवीच्या फुड्यान तुमकां हे दिता. कित्याक आयज आमचें अस्तित्व उरपाक जाय, हे गांव आमचें उरोंक जाय. ही रानां म्हाका दिसता जाणटो हांवें पळयलो की जाणट्यान हांगासर बऱ्या तरेन सांगलें कसली कसली वखदी झाडां हांगा आसात आनी ही झाडां नश्ट करून कॅन्सरा सारखे बरे जावपी हांगासर झाड आसा ह्या वनान आनी ही हे म्हणा असोळी म्हणा किंवा कांटा म्हणा आनी कितें हे आमचे जिवनाचे तत्व मूल्य हे आमकां आमी ह्या दिसांनी खावपाक जाय आनी जगपाक जाय. आनी ही इतकी सुंदर वनराई आयज ह्या जाणट्यांनी आमच्या जपोवन दवरली आसा. आनी हो एक मनीस आपल्या स्वाताक लागून आयज 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन हो आपल्या स्वाताक लागून आयज हिणी विकलेली आसा आनी तोच बी एक अभिनंदन दवरता. म्हणजे हो एक तेंच्याच रॅकेटांतलो मनीस तेंचो हो सो कॉल्ड जी तेंची BJPची हायर हे आहा त्या तितूंतलो एक बीग शॉट आसा हो. आनी तुमकां सांगता हेणी कितलेय प्रयत्न करूनी आमी जेन्ना हे अशें संकट जेन्ना IITचेर आयलें जेन्ना आमच्या शेड मेळावेचेर तेन्ना स्थानीक मनशांनीच ह्या मनशाक थंयसून धांवून घातलेलो आहा आनी तो हांगा आयिल्लो आसा आनी देवाच्या फुड्यान हांव सांगता तुका हांगासर हो धांवून वयतलो आनी सत्य भायर जातलो. आनी हो विश्वविद्यालय हो ह्या 70च्या गोंयाच्या राजकारणासून नामशेष जावपाक जाय. काही ज्यो किडी आसा तितूंतलो हो आसा तेन्ना इतलें सांगून म्हाजे शुभेच्छा आसतले तुमकां. आमी 70च्या जनते खातीर हांव तुमकां इतलें सांगता, आयज म्हाका क्रिमिनल कसो म्हाजेर आज 31 सेक्शन आहा तुमकां सांगपाचें म्हणजे 31 सेक्शन आहा अटेम्प्ट टू मर्डर म्हणून कित्याक हांव लोकांक खातीर झगडटा म्हणून म्हाका काय पडलेलें ना. हांव लोकांक खातीर आयजूय झगडटलो फाल्यां झगडटलो आनी जी सेक्शनां म्हाजेर घातलेली आहा ती हांव चिंता की ती सेक्शनां म्हणजे म्हाका एक दिल्ली मेडला कशी लोकांक खातीर झगडपाक जर म्हाजे सेक्शनां तुमी घालता आय एम ऑलवेज रेडी. सो हांव सदांच हांगासर केद्याय तुमी कितल्या वरांचेर म्हाका उलो मारा तुमी हांव सदांय हांगा आसतलो. आनी हो जे पर्यंत आमी प्रोजेक्ट धांवणे ना तो पर्यंत आमी सक्रीय आसतले हे तुमकां हांगासर देवी फुड्यान हांव उतर दिता. आनी म्हाका हांगासर तुमी एक संदी दिली ह्या लोक लढ्यान सहभागी जावपाक त्या बद्दल हांव ह्या देवीचो आनी तुमचो ऋणी आसतलो. आनी सत्कार्यान बऱ्या कार्यान 70 आनी आमचे गोंय वाचोवपाक तुमी म्हाका संदी दिली त्या बद्दल हांव ऋणी आसतलो. धन्यवाद.